तो आश्रो तो स्मु सोरा कुन्ना तो स्मु सोमो गारी तो मो सोधे तो मु सो आश्रो सगळ्या कळजंता तुका आराधन करता सगळ्या जीविता तुझे रूप ओळे सोता सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हंगा हवसा हंगा हवसा सोम्या हंगा हवसा सोम्या हंगा हवसा सोम्या हंगा हवसा हंगा हवसा सोम्या हंगा हवसा सोम्या हंगा हवसा सोम्या हंगा हवसा जीविता तुझे रूप ओळे सोता सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हंगा हवसा हंगा हवसा सोम्या हंगा हवसा सोम्या मोगाळ भवनांनी भयणीनो ह्या पवित्र वेळा आमी सोम्या कडेन उलयताना आमचे सुख दुख ताचे कडेन सांगतना वांटून घेताना सोमी आमचे लागीं उलयता प्रत्येक जावन देवाच्या उतरां मारिपात आमचे लागीं उलयता आमकां संदेश दिता आमकां धैर्य दिता आमच्या वाटेक दिवो जावन प्रेरण जाता तर आतां हें देवाचें उतार आयकूं हें देवाचें उतार नियाळ करूं ह्या देवाच्या उतराचो संदेश जोडूं आमकां आमी तयार करया
हम सुभाव एमपी नरणा या देवाचे उतार आमचे खातीर वासून या देवाचे उतर आसून नियाळ आमकां दिता आमकां समी आयतीं करिया उक्तेक सोम्यावो तू मोचे उक्तेक सोम्यावो तू मोचे अर्गा तू कादीवु महिमा तू जीगावु उक्तेक सोम्यावो तू मोचे उक्तेक सोम्या काणु मोचे उक्तेक सोम्या काणु मोचे काळो तू जो आयको खुशी तुझी सोमसो उक्तेक सोम्या काणु मोचे उक्तेक सोम्या दोळे मोचे उक्तेक सोम्या दोळे मोचे सोबाई तुझी देखो उक्तेक सोम्या दोळे मोचे उक्तेक सोम्या दोळे मोचे उक्तेक सोम्या दोळे मोचे सा लुका वर्माणे जेजु ख्रिस्ताची शुभ वार्ता बारावो अध्याय इपतमतने वाक्य तावन मौतने वाक्य पर्यंत देखून कितें खावचें कितें पियेवचें म्हणून लेखावरती सोदना आनी हुस्को तुमकां नाका अनुभवर्ती ह्यो सर वस्तू सोदतात पूण ह्या सर वस्तूंची तुमकां गरज आसा म्हणून तुमचो बाप जाणा देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज हाचे वरवीं हेर वस्ती तुमकां मेळटल्यो देवाचें उतार हें वाखणी तुका क्रिस्ता पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता स्वामी जेजू म्हणटा तुज्या खाणा जेवणा पासत तुवें नेश्च्या उस्तुरा पासत तूं उस्तू खंत करची गरज ना खंयच्याची खंत करची गरज ना आनी तशें उल्लेख करता आसतना स्वामी जेजू सांगता तुमी सोदा पयलें सर्गींचें राज आनी हरयेकी तुमकां मेळटलें म्हणून आतां हरयेकी तुमकां मेळटलें म्हणटा आसतना आमी जाणा जावंक जाय केवल खाण जेवण आनी वस्तूर मात्र न्ही जें कितें म्हाका गरज आसा तें हरयेकी सर्वेस्पर देव म्हाका दिवंक तयार आसा पूण एक गरजेचें जावन आसा हांवें सर्गींचें राज हांवें सोदी जाय आनी पवित पुस्तकांत स्वामी जेजू ख्रिस्त म्हणटा दोन उपादेश तो सांगता सामतेवाच्या 22व्या अध्यायांत मोत्तेळान तो 40व्या वाक्यांत म्हणटा पयलो उपादेश जावन आसा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान सर्वेश्वरा तुज्या देवाचो मोग करूं दुसरो मुजो केल्ल्या बरी हांवें पेल्या असो मोग करूं सवाल उप जाता हांवें सर्वेस्पराचे उपादेश पाळिल्ल्या वेळार म्हाका कितें बरेंपण लागता कितें फेवर सुद्दां मेळटा खाली सर्गींचें सुख मात्र मेळटा की ह्या लौकीक तरांनी आमी आशिर्वाद जाता म्हणलें एक चिंता आज आमी आठवया आनी हें चिंता पाठयता आसतना आज हांव केंद्रीकृत करतां कुटुंबां जिविताक आज आमच्या समाजांत सांकरो क्रिस्तांव सांकरो अक्रिस्तांव कुटुंबांनी सभार कडेन समाधान ना म्हणजे घोव बैलां मदें एक संबंद बरो ना सांकरो आमी बायल्या दोळ्यांच्या आकर्शणाक पडून आमी लग्न जाल्या सांकरो वा एका हुद्द्याक म्हाका डॉक्टरत्व जाय म्हाका नर्सत्व जाय म्हाका इंजिनियरत्व जाय म्हळ्यार तलंत सोदलें आमी आनी तशें एका हुद्द्याक ह्या प्रोफेशनाक सोदून लग्न जालें हांव आनी त्या खातीर तें जालें मागीर तांचे मोतीचें चिंता वेगवेगळें आसा आनी आमकां सोमोपणां जावंक करो जावंक करो
ग्रेस्त कोण पळोवन वडल्यान बिजनेस पळोवन जाले हांव आमी वडल्यान घराणें पळोवन जाले आमी आनी थंयसर आमी मागीर काजारी जिवीत जियेत आसतना च्या इतलेंच की म्हणलें बोगा पियोन संबंद तुटचे आमी पळोवंक मेळटा. पोयत पुस्तकांत जर तर आमी पळयलें जाल्यार पोयत पुस्तक म्हणटा म्हणण्याच्या पुस्तकांत हत्तमतन अध्यायांत सौदय वाक्य म्हणटा घर आनी संपत्ती पूर्व जावन मेळचें दायज पूण शाणी पोतीण देवाचें देणें. शाणी पोती जावं पुरो पोतीण जावं पुरो तें केवल सर्वेश्वराचें देणें. खंयच्याय व्यक्ती कडेन कितलीय ग्रेस्तकाय आसूं दी खंयच्याय व्यक्ती लागीं कितलीय शिकाप आसूं दी खंयचोय व्यक्ती शंबर जाणांक पळोवन आं हें म्हाका जायत हो जायत म्हणून चिंतून लग्न जावं दी पूण उडास दवरया एक बरो पोती या एक बरें पोतीण मेळचें तें केवल सर्वेश्वराचें देणें मात्र. उरलें सर्व आमकां उरल्या कडेन जावन मेळूंक साध्य आसा पूण एक जिणये सांगातीण पोती या पोतीण म्हणटा आमी तें हजारो लोक आसल्यारी करोडांनी लोक आसल्यारी बरें आमकां जिवनाच्या अक्रेक पर्यंत सांगतपण दिवन शांती समाधानेन जियोंक लागता जाल्यार तें केवल एक देवाचें देणें. पोयत पुस्तकांत आमी जायते फुटी सबार संगती ह्या विशयन वचून आसूंक पुरो. आयच्या दिसा एक दोन गणितां आमी नियाळया. आमी पळयता अब्राम देवाक मोगासो जावन आसलो तो संपूर्ण काळजान संपूर्ण मनान तो सर्वेश्वराचो मोग करनासलो आनी असलो व्यक्ती ताजी पोतीण सरता आनी प्रायवण जाल्ल्या वेळार आपल्या एका पुताक बरी एक पोतीण हाडिजे म्हणून तो चिंता पटयता आनी त्या खातीर आपल्या बरोसोच्या आपल्या आस्तीचे कारभार चलयतल्या मलगड्याका सेवकाक वो अब्राम आपयता आनी म्हणटा तुवें म्हाका एक भास दिजे आनी ती भास जावन आसा म्हाका हांव हांगासर आसा पळय हांगाचें म्हाका चेडूं नाका. हांव पयलें खंय आसलो पळय थंयचें म्हाका एक चेडूं तुवें हाडनाय सय उडास दोरयां. अब्राम देवाच्या ताळ्याक आयकून कितलेशीं महिला पयस शंबर आनी ह्या 85 महिला मुसार पयस तो येवन एकडे वस्ती करनासा आनी तो आतां म्हणटा म्हज्या पुताक बायल जाय जाय आनी ती बरी जाय जाय आनी ती बरी जाय जाय मात्र न्ही हांव खंय आसलो पळय थंय सरतावन म्हाका बाय म्हज्या म्हाका सून जाय जाय आनी म्हज्या पुताक बायल हाडटा आसतना म्हज्या पुतान म्हणून तें येचें नाका ताणें तर हांगा येसय. तो साकोर म्हणटा साकरान जाप दिता पळय म्हणटा सेवकान जाप दिता पूण ती स्त्री म्हजे सेवेन ह्या देशाक येवंक काबूल ना जाय जाल्यार तूं आयल्या त्या देशाक हांवें तुज्या पुताक पाटी व्हरचो. अब्रामान जाप दिली म्हज्या पुताक कितेंच थंय पाटी व्हरी नाका. सावल्ले सेवकाक खूब जाता कितल्योश्यो महिला जावन पयस आसचो एक स्त्री एक गुत्तुसनांतल्या एका गांवाक हांवें एका सेवकान वचून आपोवन हाडूंक साध्य आसा गे म्हणलें आनी थवळ अब्रामान सांगली जाप मुस्तो अर्थाबरीत आनी आमकां हर एकल्यान उडास दवरची तसली जावन आसा. अब्राम म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथान 24 अध्यायान 7 वाक्यांत म्हज्या बापायच्या घराण्यांतलो म्हज्या देशांतलो म्हाका भायर काडल्या सर्वेश्वरान सर्गींच्या देवान म्हाका भास दिल्या तुका आनी तुज्या संततेगो देश हांव दितलो तूं आपल्या दुताक तुजे मुखार धाडटलो तूं आपल्या दुताक तुजे मुखार धाडटलो आनी तूं म्हज्या पुताक एक बायल हाडूंक शकतलय ती स्त्री तुजे सवें येवंक काबूल ना जाय जाल्यार तूं सफूतांतलो सुट्टलय म्हज्या पुताक मात्र खंयच्याय कारणाक लागून कितेंच फाटीक उरूंक नजो. पूण हांगासर अब्रामाक सर्वेश्वरा बापाचेर विशेश तरेची पातयणी आसा. ताजो मोग करता आनी देखून तो म्हणटा गट्ट धैर्यान म्हणटा
सर्वेश्वर देवान संगला होसा गोपुर मका देता म्हणून त्या देखून तुका कई म्हणून गुत्तू ना तरी खंयचे सली मेळटा म्हणून तुका गुत्तू ना जाल्यार रे त्या गांवाक कशें येचें म्हणून तुका टेन्शन आसा तरी थंयसर तूं सली पळयली फाटी येता की ना गे म्हणून तुका भोगता जाल्यार रे तूं खंयच भिये नाका सर्वेश्वर आपल्या दूताक तुजे मुखार धाडटलो आनी तस्सो हर एक काम करतलो आनी तें आयकून सेवकाक समाधान जाता आनी आमी पळयता नव्या वाक्यांत सेवक भास दिता आब्रामाक जायत तशें जाल्यार जायत तें येना जाल्यार हांव जबाबदार न्ही तशें तूं दूद तूं मुखार वचून सांग येता जाल्यार तशें ताणेंच करचें जाल्यार हांव सय जायत म्हणटा आनी अशें सेवक आपल्या धन्याचें म्हळ्यार आब्रामाची एक धा करी तशेंच ताज्या धनदर्वांतलो थोडे संपत्ती आनी वर्ण तो थंयसर वाटेर वेता आनी थंयसर वेता आसतना तो एका जाग्याक वचून पावता थंयसर एक बांय आशिल्ली आनी स्त्रियेनी येवन थंयसर उदक वरचो जागो जावन आसलो आनी थंय ह्या सेवकान करचें मागणें आमी एक चिंता पाठोवंक जाय सेवक म्हणटा बाराव्या वाक्यार ताणें म्हळें सर्वेश्वरा म्हज्या धनिया आब्रामाच्या देवा आज म्हजें काम सुफळ जायशें कर आनी अशें म्हज्या धनिया आब्रामाक तुजी दया दाखय बांय लागीं हांव उबो आसा आनी शहराच्या निवासांच्यो दुवो उदा करूंक येतल्यो हांवें पियोवचे खातीर तुजो कोळसो दया करून सकला देवय म्हणून त्या सलये कडेन हांव विचारतां आनी ती सली म्हाका सांगता पिये आनी त्या खऱ्यांकी पियोंक दिता तिस्स जावं तुवें तुज्या सेवका इजाकाक निर्मल्ली सली अशें तुवें म्हज्या धनियाचेर दया दवरलें म्हणून हांव जाणा जातलो ताणें मागणें आखेर करच्या पयलेंच बेतुलेची दू रेबेक्का आपल्या खांद्यार कोळसो घेवन शहरांत हांव आयली पळय हांगासर ह्या सेवकान कसोय दूत मुखार येता आसतना तोंद्रे ना खंयच्या एका सलयेक इसारचें आपूण हाडचें म्हूण तो चिंतिना तो आपल्या दोळ्यांच्या दृश्टेचेर पातयेणी दवरना सोबायेक पातयेणी दवरना ह्या त्या सलयेचें घराणें केलें म्हणलें तो पातयेणी दवरना तो पातयेणी दवरता सर्वेश्वरा तूं म्हाका दाखय कोण ताका योग्य बायल म्हणलें तुंस म्हाका दाखय आनी तो मागता हांव काली उदक मात्र विसारता पूण म्हाका पियोंक उदक विसारता पूण ती सली इतली बरी जायचे गे कुणा म्हाका मेळाचे गे ती म्हाका मात्र न्ही म्हजी आसची इतली करी तांकांय उदक दिता म्हूण तयार आसची तसले सली असलें एक सांगचें तसली बऱ्या मनाची हांवें मागचें मात्र ताणें जर तर तशें स्पंदन केलें म्हज्या मागणें तूं आयकून तसलेका योग्य सलयेक तूं म्हाका दी आनी पयत पुस्तकांत आमी पळयता त्या इपत्नाकान अध्यायेंत थवळेस ते रेबेका येता वो इसारता म्हाका उदक दी म्हणटा आसतना ताका मात्र दिता म्हणून न्ही ताज्या खऱ्यांकी म्हळ्यार धा जाणां खरीं आशिल्लीं तांकांय सगळ्यांकी उदक तें दिता आनी हें सेवक पळोवन आसा आनी सेवक हें पळयल्लो तो कितें करता वो कुशेन उडकणां घालना 26वें वाक्य म्हणटा तें कितें ताणें चिंतलें तस्स प्रमाणें घडी जावन आसता आसतना तेंच ना तो मनीस धिम्यांचेर पडलो आनी सर्वेस्परा मुखार सरपटोवन सांगें लागलो सदैव जावं सर्वेस्पर म्हज्या धनिया आब्रामाचो देव ताणें म्हज्या धनियाक आपली कृपा आनी पातयेणी केदीस उणी जावं सोडूंक ना सर्वेस्परान म्हज्या धनियाच्या भावाच्या घरा म्हाका सारके वटेन हाडून पावला म्हळ्यार त्या रेबेकाक तो इसारता आसतना तूं खंयचें खालें म्हणटा आसतना हांव आब्रामाचो भावाच्या पुताची हांव धू म्हूण सांगता आसतना वो कितें करता सर्वेश्वर देवाक थंयसरच तो नमस्कार करता सर्वेश्वर देवाक म्हत्व दिता आनी उपरांत थंयसर तो वचूंक योजन करता आनी तें आयकल्लो थंय रेबेक वचून ताज्या घरा सांगता आसतना लाबन त्या रेबेकसो भाऊ येवन कितें सांगता तो म्हणटा म्हत्वान वाक्य म्हणटा तूं म्हजे सांगता घरा ये ह्या सेवकाक म्हणटा लाबन तूं म्हजे सांगता घरा ये सर्वेस्परसो आशिर्वाद पडलेलो मनीस तूं हांगा भायर कित्याक उबो रावलाय हांवें घर तयार केलां आनी तुज्या खऱ्यांकी जागो आसा हें आयकून तो मनीस घरा भितर गेलो
पण वो एक सेवक, एक सामान्य सेवक, पण तो रेबेकसो भाव लाभ ने म्हणता तू सर्वेश्वरसो आशीर्वाद बुडलो मनीस। पळया देव कसे काम करता, एका संदर्भार आब्रामचो बरवसो, आब्राम देवाकडे संबंध दवरून आसा, देवासो दूत येवन कशें पुरा एक बरें ह्या व्यक्तीक करयता पळया। आनी अशें हो आब्रामाचो सेवक त्या रेबेकाच्या आवय बापाय करता, आनी थंयसर ताका जेवण म्हणून दवरतात। आनी थंय वळ हो सेवक चिंतिना, हो बारी बरें जालें, म्हाका आतां बरें जेवण आनी म्हणून जालें, हांव एक ग्रेट मनीस, तो चिंतिना। तो फुडलें सांगता, हांवें जिवीत जाय जाल्यार पयलें हांवें आयिल्लें काम असो उद्देश सांगता, जाता जाल्यार हांगा जेवता, ना जाल्यार म्हजें कितें आसा तें हांव काणकोण वेता। पयत पुस्तकांत पळयता मोतमुरान वाक्य म्हणटा, उपरांत जेवण हाडून मुखार दवरलें तेन्ना त्या मनशान म्हळें, हांवें कितें सांगूंक आसा तें सांगल्या शिवाय हांव जेवचो ना, तर सांग म्हळें लाबना। आनी थंय वळ वो सांगता कितें पुरा आब्रामा कडेन घडलें, कशें तो हांगासर आयलो, कशें ताणें मागणें केलें, आनी कशें ह्या रेबेकान केवल म्हाका मात्र उदक दिलें न्ही, म्हज्या खऱ्यांकय उदक दिलें, हें सगळें घडीत तो सांगता। आनी तो सांगता आसतना ताचे कडेन ताका देवाक अर्घान दिवन ताणें कशें दिलीं तें पुरो सांगता आसतना अकरेक 49 वाक्य म्हणटा, तो सेवक त्या लाबन लगीं ह्या चेडवाच्या बापाय लगीं थंय आसच्या रेबेकाच्या बापाय लगीं तो विचारता, तुमी कितें म्हणटात। 49 वाक्य म्हणटा, आतां म्हज्या धनियतेय बरें मोन आनी पातळी दाखोवंक तुमकां खुशी आसा जाल्यार म्हाका तें सांगा, खुशी ना तर तेंय म्हाका सांगा, आनी हांव अनेक वाट पळयता। लाबनान आनी बेतुवेलान जाप दिली, सर्वेस्परातावन हें आयलां देखून आमच्यान कांय सांगूंक जायना, आबळे रेबेक्का तुज्या मुखारच आसा, तिका घे आनी वस, आनी सर्वेस्परान सांगल्ले प्रमाणे तुज्या धनियाची पुताची बायलती जावं। हीं उतरां आयकून आब्रामाचो सेवक सर्वेस्वरा मुखार धरणीक सर पडलो। पळया हो सेवक संपूर्णपणे सर्वेस्वराचेर भरोसलो, आब्रामान मात्र न्ही, आब्रामाचो सेवक होय संपूर्णपणे सर्वेस्वराचेर भरोसो दवरता। हेच्या पयलें मागता, आयल्या त्या बांय कडेन मागता, ताका तें चेडूं तत्वप्रमाणे वर्तन करता आसतना खुशी जावन परत्यान सर्वेस्वराक नमस्कार करता। हांगासर परत्यान जायत तूं वर म्हणटा आसतना परत्यान तो सर्वेस्वराक अर्घां दिता। कित्याक अर्घां दिता म्हळ्यार हें सगळें केल्लें सर्वेस्वरान मात्र ताज्या चिंतपाच्या भायर जावन आशिल्लें। एक चली सोबार 185 किलोमिटर थावन पयस जर तर अनेक गांवांक येवन ओंपता आनी ताजें आवय बापूय जायत वर म्हूण सांगता जाल्यार तें ताका बारीक विशेश दिसता आनी चिंतूंक ना इतल्या सुलाभ्यानाचें काम जायत म्हणून। जालें कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्वराची कृपा त्या आब्रामाचेर, ताज्या पुता इजाकाचेर थंयसर आशिल्ली, कित्याक आब्राम तो पतिणेन आशिल्लो। आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठता आसतना सेवक म्हणटा हांव येता, पूण लाबन आनी ताजी आवय म्हणटा नाका नाका, एक चेडूं एक आनी एक 10 दीस आसून आयलें मात न्हय, आमी येद चिंतूंक ना, काल सांजे आयल्ली, आज सांजे तूं उलोवणें जालें, आज सकाळीं तूं आपोवन व्हरता म्हळ्यार एक 10 दीस म्हणून राखाचे न्ही गे। ते जाल्यार सेवक म्हणटा ना ना ना, म्हज्या धनयाक हांवें म्हजें काम जालें, हांवें तें वसूंक वचूं जाय। थंय ती म्हणटा तें तशें जाल्यार आमी रेबेकाक तापोवन विचारया, आमच्या प्रकार ताणें एक 10 दीस रावंक जाय, पूण रेबेकाक कितें सांगता पळया। आनी 53 वाक्य म्हणटा, ताणी जाप दिली सेलयेक आपोवन कितें म्हणटा म्हूण विचारया। सेलयेक आपोवन ताणें विचारलें, तूं ह्या मनशा सवें वसोंक काबूल आसाय, वय तिणें जाप दिली। अशें ताणें रेबेकाक आनी त्या आवय आयेक आब्रामाच्या सेवाका आनी त्या मनशा सवें वसोंक सोडलें। म्हळ्यार थंयसर रेबेका सवें ताका कांय वळख ना, आवय बापूय ताचें सगळें भोवारी भाव भयण संबंद सगळें वातावरण सोडून तें वसूंक तयार जाता। कित्या खातीर वसूंक तयार जाता, सर्वेस्परसो आत्मो ह्या सेवका मुखार वसोन
त्या रेबेकाशी मोदूज वडोवन ताका हाडूंक शकता, ताका हाडूंक शकता. एक मस्त कश्टाचें काम तरी पूण ह्या आब्रामाच्या देवा थंय दवरल्या त्या मोगा वरवीं, देवा थंय दवरल्या त्या संबंदा वरवीं सगळें एक विशिश्टत एक विशेश घडी जाता. आनी 66 वाक्य म्हणटा ताज्या उपरांत येतात आनी इजाक इजाकान रेबेकाक आपल्या आवयच्या तम्मान भितर व्हेली आनी तिका आपली पोतीण करून घेतली. इजाकान रेबेक असो मोग केलो अशी आपल्या आवयच्या मरणा उपरांत ताका बुजोवण मेळ्ळी. हे गणीत आमकां स्पश्ट कळी जाता. हांवें तुवें कोण म्हळ्यार आमी सांगचें कोणायक आमी सैरीक आमी पळयत आसतना पयलें म्हत्व दिसय सर्वेश्वरा कडेन हांवें तुवें विचारूंक जाय. सर्वेश्वरा म्हज्या ह्या व्यक्तीक जावंक पुरो भाऊ भयण धू पूत नात कोणीय जावंक पुरो, म्हज्या नातू कोणीय जावंक पुरो, म्हज्या ह्या व्यक्तीक एक बरें सोलो या सली म्हळ्यारशें तुवें म्हाका सय करीसय, तुवें म्हाका दिसय जावंक पुरो एक सोलो सली लग्न जावंक अशें येता. पयलें देवा लागीं आमी विचारूंक जाय सर्वेश्वरा हांव ह्या सल्या लागीं ह्या सले लागीं म्हाका तुवें विसरून काडली जाय जे म्हाका हुद्दो न्ही, म्हाका पयशे न्ही, म्हाका पयली सोबाय न्ही, म्हाका खंयचेय न्ही. सर्वेश्वरा तूं आशिर्वाद कर, तूं आशिर्वाद कर. कित्याक गरजेचें म्हळ्यार जर तर एक कंप्युटर आसा, फॉर एग्जाम्पल एक कंप्युटर आसा, कंप्युटर भितर कशें पुरो मांडून हाडलां सॉफ्टवेर आसा तें मायक्रोसॉफ्ट ताका मात्र गुत्तू, कोणें तें केलां ताका मात्र गुत्तू. आमी बायलो तें कंप्युटराचें सोबाय पळोवन हें बरें उजळटा कंप्युटर म्हूण जाल्यार मागीर तें सॉफ्टवेर लागना जाल्यार एकामेकांकां यूज जायना जाल्यार कितें फायदो. तशेंच मनशाच्या मोतींत मनशाचें काळीज मनशाचीं बोगणां मनशाचें नडतें आमचे भितर आसचें कोणायकी बायल्यान पळोवंक दिसना. हांवें तुवें बायल्या दोळ्यांनी पळोवचें, बायली संगत्यो मात्र खासारी जिविता गरजे आसच्यो. आमचे भितरलीं तीं बोगणां, आमचे भितरलीं तीं चिन्नां, आमचें तें एटिट्यूड, आमचें तें बॉडी लँग्वेज, आमचें तें चिंता, आमचें तें सगळें कितें भितर जावन आसा तें मस्त गरजेचें. शिवाय बायलो दरबार चड कांय प्रयोजनाक आमकां पडना. इल्लें सुरू एक 4 दीस बरें जाता पूण वर्सां येता आसतना या म्हयने येता आसतना वर्सां येता आसतना मस्तो कश्टाचें जावंक पावता. अनेक उदाहरणां हांव दिवंक आशेता. पयत पुस्तकांत आमी पळयता सारा म्हळ्यार रघुवेलाची दू सारा तें मेद ह्या गांवचें ताका बिरमोत बरें भुरगें तरी ताका एका देवसराच्या उपाद्रान ताणें 7 पुटींक काजार जाल्लें आनी 7 पुटींक पयल्या रातीत ताजे नवरे ते सरिल्ले. पयत पुस्तकांत तोबीत ग्रंथाच्या 7व्या अध्यायांत 3 अध्यायांत 7-9 वाक्यांत अशें पळय वाचूंक मेळटा. मेदियेच्या एकपतानंत रघुवेलाचे दुवे साराकी आपल्या बापायच्या साकरणे मदल्या एकल्यान उलयल्लीं अकमानाचीं उतरां आयकूंक मेळ्ळीं. कित्याक 7 दादल्यां कडेन तिचें लग्न जाल्लें पूण खोट्या देवसरा आस्मोदेवसान ताणी तिचे कडेन संभोग करचे खातीर आदींच तांकां एका फाटल्यान अनेकल्याक जिवीशी मारलें. देखून साकरणीन तिका म्हळें तुंसू तुज्या दादल्यांचो गोळो चिडून तांकां जिवीशी मारताय. तुका 7 दादले आशिल्ले पूण तांचे मदलो एकलो लेगून तुका उरलो ना, आमकां तूं कित्याक मारताय? तुज्या दादले मेले देखून तांचे बरोबर तूंय मोर, तुज्या एका पुताक वा तुज्या एका दुवेक पळोवंक आमकां केदींच मेळना जो. आनी हें आयकल्लें सारा खंतीन उरता आनी सारा देवा कडेन प्रार्थना करूंक लागता. 11 वाक्यांत हांव ह्या 3 अध्यायांत आमी पळयता हें सारा सर्वेश्वरा देवा कडेन मागणें करूंक मागणें करता आनी तें मागणें सर्वेश्वर देव आयकता म्हूण 16 वाक्यांत हांव आमकां वाचूंक मेळटा. आनी थवळ 4 अध्यायांत पयलें वाक्य अशें म्हणटा, आमी आतां वाचिल्लें 3 अध्यायाचें 4 अध्यायाचें पयलें वाक्य अशें म्हणटा. त्याच दिसा ह्या तोबीत म्हळ्ळ्या व्यक्तीक ताजे तो बूक तो त्याच दिसा आपणें मेदियेच्या रागेसान गभेला कडेन दवरूंक दिल्ल्या दुडवासो उगडास तोबिताक आयलो. हो तोबिताक त्यावळ हें ह्या साराचें मागणें सर्वेश्वरा देवाक पावलां.
आणि थंयसर थंय उड आसता हे सार आसचें तेच मेदियाच्या गांवांत आणि मेदियाच्या गांवांत सार हे प्रार्थना करता आसतना आपणे त्या मेदियाच्या गांवांत दुडू दवरला म्हणून या तोबीत म्हणल्या व्यक्तीक उडास येता. आता हो तोबीत म्हणलो व्यक्ती कोण? तोय एका दिसा देवाक मान दिवन सोद असलो, मोग करसत असलो, फेला असो आपणाचे वृंत फेलो म्हणून वरतो मोग करसत असलो व्यक्ती. हाचे विशयंत या तोबिता विशयंत आमकां पोयत पुस्तक तोबिताच्या ग्रंथांत पयले तावन तिसरे वाक्य आमकां अशें म्हणटा, हांव तोबीत म्हणजे जीणभर सताच्या तिच्या नितीच्या वटेन सरला. असिरिया देशाच्या निनिवेक म्हज्या बराबर निर्वासित जावन आयिल्ल्या म्हज्या भाऊ बांदा बसत आनी स्वदेशाच्या लोकां बसत हांवें जायतें दान धर्म केला. म्हज्या तरणाटे प्रायर हांव स्वदेशांत म्हणजे इज्रायलाच्या देशांत आसतना म्हज्या पुर्वजा नफ्तलेचो सगळो वंश दावीदाच्या घराण्यांत जावन जेरुजलमांत जावन वेगळो सरलो. इज्रायलाच्या सर कुळ्यांनी जेरुजलमांत बलियो पेटोवच्या खातीर हें शहर इज्रायलाच्या सर कुळ्यांच्या प्रदेशांतलें विसरून काडिल्लें. थंय फुडल्या सर संतती बसत एक मंदीर म्हणजे देवाचो निवास बांदून प्रतिश्ठीत केल्लें. इतलें पुरो केल्लो एक बरो व्यक्ती आनी तो म्हणटा थंयसर पांचवें वाक्य म्हणटा, व्हडलें आसा हें त्या देखून मोटव्यान सांगता. पांचवें वाक्य म्हणटा थंय तर इतलें पुरो आसलो जाल्यार वो लोक ताचें घराणें एका वस्त्रा मुखार भले भेटून आशिल्लें आनी वो म्हणटा पूण हांव तशें करनातलो. आपूण म्हणजे हो तोबीत तो जेरुजलेमाक वचून आरोनाच्या पुता याजकाच्या हातांत तांकां गोव दाकांसरो जैतुने तेल दळमां अंजुरांनी इतर पुरा धान बलि भेटोवन आशिल्लो. एक दशमांश तशें दिलें जाल्यार अनेक दशमांश तो दुडू वरपून घेवन वेता आनी तो जेरुजलेमांत वांटा. अनेक तिसरें दशमांश तो अनाथांक विधवींक आनी परक्यांक दितलो. असल एक मुस्तो एक बरो व्यक्ती हो तोबीत जावन आसलो. आनी ह्या तोबिताक एक सवय आशिल्ली आपणाची कोणी आसा तर ताज्या विरोधी थंयसर राय तांकां जिवेशी मारता आसतना वो तांचे मोडींग खाण म्हणून ताका एक बरें एक मोर्न फोव करतालो. म्हळ्यार तांकां पूर्ण तांकां एक बरें तें कितें करूंक आसा त्या रितीर तांच्या मोर्नाक मातयेक पावयतलो. आमी पळयता पयल्या अध्यायांत थंयसर 18 वाक्यांत हांव तांच्यो कुडी गुटान व्हरून पुरतलो अशें सन्नी करप तो सोदतना ताका त्यो मेळ्ळ्यो नात. पूण हांव मेल्ल्यांक पुरतलो म्हूण निनिवेच्या एका नागरिकान रायाक खबर दिली. रायाक म्हजे विशीं सगळें कळीत आशिल्लें आनी तो म्हाका जिवीशीं मरूंक सोदतलो म्हूण म्हाका समजत आस हांव लिपोवन रावलो. उपरांत हांव भियान फोडलो. त्या वेळार म्हजो सगळो मालमत्त्यो लुटल्यो आनी म्हजे कडेन कांयच उरलें ना. म्हजे कडेन आशिल्लें सगळें रायाच्या रवळेराक वयलें. म्हजी बायल अन्ना आनी म्हजो पूत तोबियस मात्र म्हजे सगळें उरलीं. पळय इतलो ग्रेस्त इतलो दान धर्म दितलो बरें करनास गेलो पूण ताणें बरें केल्ल्या वेळार ताजें म्हणलें सगळें लुटून गेलें. आनी थोडे फुटी आमकां हें भोगता बरें करनास आसा तरी पूण म्हज्या जिवितांत अशें घडोवन आसा आसलें पुरा लॉस जावनूच आसा. खंय गेल्यारी हात गेल्यारी म्हजे पुरा कांड व्हरतात कितें करचें म्हणलें भोगाप येता. तरी पूण हांगासर तोबीत आमी पळयता तो ताजे पुरो व्हरून गेला ताजे बायल अन्ना आनी ताजो पू तोबियस मात्र आसा. जाल्यारी ताणें तांकां कोणाक तो मेला जाल्यार एक व्यक्ती त्या व्यक्तीक मातयेक पळोवचे ती सवय ताणें कितें सोडूं ना. ताजे कडेन कितें आसा दान धर्म करचें ताणें सोडूं ना. एक दीस अशें करता की दुसरो अध्याय म्हणटा तो जेवता आसतना तो म्हणटा कोणाय एकल्याक भायर वचून पुता कडेन सांगता कोणी दुबळो आसा जाल्यार ताका आपोवन हाड आमी दुबळी वय पूण आमी जेवतना खंय एक वाटेर एकलो दुबळो जाल्यार ताकाय व्हड तूं आमच्या सांगता जेवन दी. आनी पूत भायर गेल्लो म्हणटा ना डॅडा थंय हांव भायर येता आसतना एकलो थंयसर एकल्याची खून जाल्या आमच्या एका समुदायाच्या व्यक्तीची खून जाल्या म्हणटा आसतना तोबीत कितें करता तो उरता जेवण थंयस सोडटा आनी तो उठ्ठा त्या खून जाल्ल्या व्यक्तीक ताका मातयेक पावयता मातयेक पावयता. आनी ताजे उपरांत तो येवन तो बरें न्हाता आनी येवन न्हिदल्या वेळार त्या वेळार वयर तावन उन तीर्तावन गिरभुजेचें मेळें उन ताज्या दोळ्यांक पडटा.
पवित पुस्तकान वाचता हूँ धवें वाक्य दुसरे अध्यायन थे ऊन तीर गिरबुजे बसून आसल्यो म्हूण म्हाका कळीत नासलें तांचे ऊन ऊन मेळ्ळें म्हज्या दोळ्यांनी पडलें आनी म्हज्या दोळ्यांनी दोविशयी म्हणली हांव वयस लागीं गेलो पूण जितलो सड लेप ताणें म्हज्या दोळ्यांक लायलो तितली उणी म्हजी दीस जाली आनी हांव सारकोसो अंधलो जालो ना असलो एक व्यक्ती असलो एक व्यक्ती जावन आसलो तो तोबीत आनी ह्या व्यक्तीक सडन हांगा सारा मागता आसतना ते मेदियंतलें सारा मागता आसतना ह्या तोबीत बऱ्या व्यक्तीक उडास येता त्या मेदिया गांवच्या एकल्या व्यक्ती लागीं हांवें पयशे दवरल्यात ते म्हूण हाडले जाल्यार खंय ना आणलो जाला खंय ना म्हजे कडेन खंय म्हूण दिसपूर तो ग्रास जाता आसलें कोण ना म्हूण ताका उडास येता आनी त्या देखून आपल्या पुताक तो आपयता आनी ताका सांगता त्या चवथ्या अध्यायान इप्पतने वाक्य तो म्हणटा म्हज्या पुता हांवें तुका एक विशय सांगचो आसा म्हळ्यार तोबीत ताज्या पुताक सांगता तोबी आसा हांवें मेदियाच्या रागेसांत गब्रियसाच्या पुता गभेला कडेन धा तालेंता रुपे जोगासणेन दवरला आनी तो हाडणी म्हणटा आसतना पूत स्वाभावीक तरान तो विचारता पूत कशें आब्रामाच्या सेवकान आब्रामा कडेन सांगलें गे कशें साध्य म्हजे कडेन कशें करूंक साध्य म्हणलें गे तशेंच पूत तोबी आसा आपल्या बापाय तोबी त्या लागीं विचारता पंचव्या अध्यायान आमी पळयता पयलें आनी दुसरें वाक्य तोबी आसतना आपल्या बापाय तोबिताक जाप दिली बापा जें तुवें म्हाका फोर्मायलें तें हांव करतलो पूण हांवें ताजे कडसो दुडू म्हाका कसो मेळोवंक लावचो ताका म्हजी वळख ना आनी म्हाका ताजी वळख ना ताणें म्हजी वळख धरून आनी म्हजेर पातयेणी दवरून म्हाका दुडू दिवचे खातीर हांव ताका कसली रुजवात दाखोवं त्या भायर मेदियाक पॉयंट करूंक हांवें खंयची वाट धरूंक जाय म्हूण म्हाका नेणा थोड बापय म्हणटा खंत करनाका पुता कोणी एकल्याक आमकां तरणाटो कोणी म्हणी एक कामाक मेळटा गे पळय मेदियासाक पोवचे तसलो म्हणटा आनी ताका एक थवळ एक व्यक्ती तांकां मेळटा थंयसर एक व्यक्ती मेळटा निजाय की तो देवदूत जावन आसलो पूण थंय देवदूत म्हणून ह्या तोबी आसा गुत्तना तोबी ताके गुत्तना आनी तो व्यक्ती मेळिल्लो येता आनी तांच्या घरा येता आसतना पुरा विचार विनिमय करतात आनी विचार विनिमय केल्या उपरांत वसूंक हे भयसरतात आनी येता आसतना थंयसर बापय म्हणटा तुका आशिर्वाद जावं बरें जावं तूं वसून ये म्हणटा पूण आवय त्या तोबिताची बायल म्हणजे तोबियासाची आवय म्हणटा अशें म्हणटा पूण ताजी आवय रडोवंक लागली तिणें तोबिताक म्हळें म्हज्या पुताक धाडूंक तुवें कित्याक निश्चय केलोय आमी आमच्या आदाराक धरून आसा ती बेतकाटी तस्सुनी तूं आमच्या सगळ्या कामांनी आमचें सवें आसा दुडवा वरवीं कितें फायदो आमच्या पुताच्या जिवा खातीर तो खंयच न्ही जें कितें सर्वेस्परान आमचे दीस सरचे सरचे दिलां तें आमकां यथेश्ट पुरो तोबी तां तिका धैर्य दिवन म्हळें चिंता करिनाका आमचो पूत बऱ्या भलायकेन भायर सरतलो आनी बऱ्या भलायकेन आमचेशी फाटीं येतलो तो तुजेशी सुरक्षीत फाटीं येतलो तो दीस तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतली देखून चिंता करिनाका आनी भियेनाका कित्याक एक बरो देवदूत ताचे समय वेतलो ताचें पयण सुफळ करतलो आनी तो सुरक्षीत पाटी येतलो कसलो एक बरवसो ह्या तोबीत असो तोबिताक देवाचेर उरती पातेणी तोबीत पेल्याचे आपणा परस पेल्याचे मोग करनासलो सगळ्यांक साई करचो मनीस आनी तो म्हणटा बैले तूं कांय कन करनाका ताका ताचे मुखार सर्वेस्परसो दूत एक मुखार येतलो कित्याक म्हळ्यार खेदळां आमी सर्वेस्पर देवाचो खरो मोग करता थंय देवाची कृपा आमचे थंय आसा आनी ताजो दूत आमच्या मुखार वचून तो कार्यगत करता त्या वेळार ह्या तोबिताक गुत्तून आमी निजायकी थंयसर दूत तो ताज्या मुखार एक साय करूंक तरणाट्या रुपार आयला म्हणून अकरेक ताका कळचें आसा आनी हे वो तो तरणाटो ताका साय करूंक आयिल्लो तशेंच तोबियास पयन करून येता आसतना एकडे येता आसतना पांय धुवचे खातीर हो तोबियास देवल्ल्या वेळार ताका एक अवचित एक मासली ताजो पांय ओडटा आनी जो पांय तो ओडूंक पळयत आसतना तो थरण ताका सय करूंक आयिल्लो रफायल म्हणटा पळया ते मासलेक धरतू आनी त्या भियेनाका ती कांड वयर हाडने म्हणून आनी तशें तो वयर हाडून येता वयर हाडल्या उपरांत तोबियासान वयर हाडल्या उपरांत तो म्हणटा मासलेक चिरून उक्ती कर तिजें पींत काळीस आनी याक्रत भायर काडून ती तुजे कडेन दवर
जाले ये गणित आम्ही कित्याक सांगचे म्हळ्यार हर एक गणित देव आमच्या जिवितांत मांडून हाडटा. वो खालीच एक फायदो गेल्लो एक मसली ताका ओडटा आनी त्या वेळार ती मसलेक सदर वयर हाडटात ताका चिरतात आनी तेजें पींत काळें जाणी ह्या कृतींसर दवरतात. आनी उपरांत वो विचारता थोबियस ह्या कितें प्रयोजनाक पडटा त्या वेळार म्हणटा त्यात कितें प्रयोजन तुका हांव मागीर सांगता म्हणून सांगता. आनी अशें ते गेल्या उपरांत येता आसतना त्या गांवाक वचून मेदियाच्या गांवाक पावता आसतना थंयसर तो रफायल सांगता हळे हांगासर त्या ताका त्या रफायलाक थंयसर ताणें ताजें नांव आजारिया म्हूण सांगलें ताजी वळख ताणें सांगून आसली. आनी त्या वेळार थोबियस त्या आजारे कडेन अशें उलोवन आसता आसतना तो सांगता ह्या सारा म्हणल्या चेडवा लागीं तुका लज जावंक तो आजारिया म्हणजे वास्तवीक जावन तो रफायल सांगता आसतना थोबियस म्हणटा नाका बा सात जण ताजे येदळत मेल्यात ताका एक दिवसार उपवास करता खंय म्हाका म्हणी नाका म्हणटा. चवदा वाक्यान सव्या अध्यायान आमी पळयता हांव थोबियसान जाप दिली बाबा आजारिया ह्या स्त्रियेचें लग्न येदळसो सात फावटी जालां आनी तिचे दादले व्हंकलेच्या निच्च्या कुडान मेले म्हूण हांवें आयकलां. जे रातीन तिचे ताजे लेगीत सरले तेसरे ते मोरोन पडले एका देवसरान तांकां जिवेश मारले म्हणूनय हांव आयकलां. पूण तो आजारिया म्हणटा म्हणजे निजायक तो रफायल जावन आसलो तो म्हणटा तूं कांय भिये नाका हर एक तुजें बरें जातालें तिचे कडेन लग्न जा म्हणटा आनी उपरांत वो लग्न जावन ओपता. आनी थंयसर ही व्हंकल न्हवरो सारा आनी थोबियस ती कुडाक वेता आसतना वो रफायल म्हणजे आजारिया थंयसर सांगता गेल्ल्या कुडले ते मसलेचें याकृतांनी थंयसर उलपावंक जाय. आनी अशेंच करता आठव्या अध्यायान आमी पळयता हांव ताणें जेवन पिवन जाल्या उपरांत चेडवाच्या बापायन आनी आवयन न्हिदोंक तयारी केली. ताणें युवकाक निच्च्या कुडाक आपोवन व्हेलो हे घडये थोबियसाक रफायलान सांगलें उतरां उगडास आयलीं. ताणें मास्कलेचें याकृत आनी काळीस आपल्या पोत्यांतलीं भायर काडली आनी दुंपलास्टे खातीर केल्ल्या इंगळ्याचेर दवरली. मास्कलेच्या वासाक देंवसार पयस सरलो आनी तो वाऱ्यांतल्यान इजिप्ताक फोडलो. रफायल ताजे पाट धरून गेलो आनी ताका धरून ताजे हात पांय बांदून गेले. उपरांत रफायल तुर्तान फाटी आयलो. इतलें पुरो जाले उपरांत अशें जावन घडीत थंयसर जावन आसा. अनेक कुशीन त्या सारसो बापय चिंता वो आज पोंडांनी काण दवरचो बरो कितलें जाल्यार हे आनी वांसो कांय कश्ट सात जाणी दोळ मेल्यात आठव्याक कितें आमी हें करचें बाय कळचें नाका देखून ताज्या साकरां जाका पोंड न्हू आपोवन हाडटा आनी एक फोन काण दवरता रेडी दवरता म्हळ्यार वांचचो ना आकाय मेलें जाल्यार पक्क पोवन सोडया म्हणून. पूण तो म्हणटा पळया पूण आनी काण जाला भायले कडेन सांगता आमच्या साकरने कोणाक दंड कशें आसा पळया म्हणून. आनी थंयसर ती पळयतना हे सारा आनीक वो थोबियस सुखान न्हिदोन आशिल्लें पळयतात आनी ताका अजाप जाता आनी ताज्या उपरांत ती लग्नाभ्यासान एक व्हरतात. लग्नाभ्यासान एक जातात बरी लग्नां जिणी जियोंक शकतात. मात्र न्ही तें कितें थोबियसान सांगलें त्या गाबेला कडसो दुडू हाडटात फाटी हाडून येतात त्याच प्रमाणे घरा येता आसतना त्या थोबीत त्या घरा आयिल्ल्या वेळार ताका दोळ्यांक दिश्ट ना आनी थवळ ताजे कडेन मागल्ल्या वेळार ताका मागल्ल्या वेळार ताकाय सर्वेश्वर देव ताका दिश्ट दिता. इकराव्या अध्याय धावें वाक्य म्हणटा थोबीत उठलो म्हळ्यार पूत आयलो म्हूण मेळोवंक येता आसतना थोबीत उठलो आनी सस्पोन सस्पोन आंगणाच्या दारांतल्यान भायर सरलो. थोबियस ताजे शीं गेलो ताज्या हातान मसले जें पींत आसलें ताणें आपल्या बापायच्या दोळ्यांक न्ही फुंकलें आनी म्हळें बापा धैर्य घे. उपरांत ताणें तें वखद ताज्या दोळ्यांक सारायलें आनी तें थोडो वेळ तशेंच सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या दोनीय हातांनी ताज्या दोळ्यांच्या कोणशांतान सुरू करून शाय सोलून काडली. थोबियसान आपल्या पुताक पळयलो तेन्ना ताणें ताका पुटलून धरलो आनी तो रोडलो आनी उद्गारलो म्हज्या पुता म्हज्या दोळ्यांच्या उजवाडा हांव तुका पळोवंक शकता आनी ताजे उपरांत तो देवाक अर्घां दिता. हे सगळें दृश्टांत आमकां कितें सांगता हाचे उपरांत आमी पळयता बाराव्या अध्यायांत रफायल ताजी वळख तो सांगता आपूण कोण निजायकी आपूण एक देवदूत ही पुरा विशय तांकां सांगता. पूण त्या दाळ मातशें तांकां गुत्त नासलें. आतां हांगासर कितें घालता हांगासर ती सारा इतली एक सोलवन गेल्ली सात ताजें लग्न जिवीत ताणें जाल्लें सगळें फेलियर जाल्लें. पूण सर्वेस्पर देवा कडेन मागता आसतना सर्वेस्पर देव तिका जाप देवन
एक बरो व्यक्ति तिका एक पोती दिता वोडलो तो ग्रेस्त न्ही आमी वसले तो बापय त्या चेड्याचो बापय पहिले मुस्त आसले दान धरून दितलो अकरेक पुरो वगडायलें काली पोतीन आनी पूत मात आसलो पूण तो सोलो बरो सोलो मेळ्ळो एक देवभिरंत जें कुटुंब ह्या साराक मेळ्ळें आनी तातूंत तिजें जिवीत नंदन जालें तितले पटी सात पटी गजा जालें तिजें जिवीत फेलियर जालें पूण ह्या चेड्या कडेन खंयच ना जावंक बरो पूण एका देवाचें सर्वेस्परा देवाचें बेसांव ह्या कुटुंबाचेर आसलें आनी एका बेसांवांनी भरलेल्या कुटुंबांत हें सारा आपलें जिवीत जियोंक येता जिवीत जियोंक येता मोगाचे न्हू आज आमच्या समुदायान जावंक बरो आमच्या समाजान जावंक बरो मुस्त पोटी लग्न जावन थोड्याशा दिसांनी थोड्याशा म्हयन्यांनी ह्या थोड्या वर्सांनी विच्छेदनाक आमी प्रयत्न करचे पळोवचे मुस्तू आमकां मेळटा हर एका जातींत आसा कॅथोलिकांत आसात उरल्या जातींत आसात हर एका जातींत ते सामान्य जावन गेला कित्याक आमी ह्या विशयन एक निजायकी चड गुणायन ह्या विशयन नियाळ करूंक नसो सर्वेस्परा देवा लागीं पयलें मागून सर्वेस्परा देवाची मजत घेवन जर तर आमी लग्नाक मॅट काडलें जाल्यार तस्सो सर्वेस्पर देव आमचें जिवीत बऱ्या तरान चलयना गी म्हजेच्या विशयन सांगचें जाल्यार म्हज्या जिवितांत म्हाका लग्न जावच्या त्या वेळार कुटुंबाच्या निपुरा तुवें लग्न जायचंय म्हूण सांगल्या वेळार हांवें केल्लें इतलेंच आनी तें जावन आसा हांव मागण्याक वेता आसतना सर्वेस्परा लागीं मागोवन आसलो सोमिया म्हाका एक जोक्ती पतीण तूं दी आनी केदाळी हांव ऑफिसाक येच्या पयलें मिला ग्रेस थंयसर भितरल्या माद्रेचें कोवेंत आसा थंयसर सक्रमेंत भायर दवरतात सकाळीं ऑफिसाक येच्या पयलें थंयसर केदाळे मागोवन म्हज्या ऑफिसाक वेता आसतलो आनी अशें हांव माग येता आसतना एक दीस हांव तकली बगावन सक्रमेंताक तकली बगयता आसतना म्हाका एक संदेश म्हाकास आयकल्ल्या बरें बगलें आयच्या दिसा दोन सयरीक तुका येतात पयलेचें तूं जायत म्हणून दुसरें नाका म्हणून मनशा दोळ्यांक पळयता आसतना म्हाका पयलीं बरें आशिल्लें आनी दुसरें ह्या सिटी भितर आसून आनकी बरें म्हणून लक्षिल्लें सिटी भितरलें पूण आम पयली आयिल्ली सयरीक हळ्ळेच्या कडेन तरी पूण दैवीक संदेश म्हाका आशिल्ल्यान हांवें फाटी मुखार पळयनासतना हांवें सांगलें पयलेंचे आयिल्ल्या सरीकेक जायत म्हूण सांगलें आनी सतत हांव सांगता फाटल्या लगभग खासदार जावन म्हाका 26 वर्सां आतां जावन आसात एक बरें मायमोगाचें कुटुंब जिवीत हांव जियोन आसा एक दिसी आमचे मदें भिन्न अभिप्राय येवंक ना जावंक बरो आमच्या कुटुंबाच्या लागीं कोणी तुमी विचारयेत या आमच्या शेजाऱ्यां कडेन विचारयेत केदींकच आमकां कितेंच गलाटो जावंक ना बगर सदांच आमी एक मायमोगाचें जिवन जियोन आसा हाका कारण हांव बरो या म्हजे पतीन बरो म्हणून न्ही पूण सर्वेस्परा देवाची कृपा आनी मजत कित्याक खास अर्जुनच्या पयलेंच हांवें देवा लागीं मागिल्लें म्हाका खंयचें जोखतें जाय आसा म्हज्या चिंतपाक म्हज्या बोगणांक म्हजे लायफान प्रोफेशनल लायफ जावंक करो इतर लायफ स्टायलाक म्हज्या तसलेंच एक फावो तें चली म्हाका फावो जावं दी म्हणून आनी हांवें तशें सर्वेस्परा लागीं मागिल्ल्यान सर्वेस्पराची कृपे वरवीं आजुनूय हांव बरें कुटुंबा जिवीत जिवन आसा म्हजी पतीन प्रस्तुतो ते मुस्तो मागण्यांत मुखार आसा मात्र न्ही दैवीक आत्म्याच्या शक्तेन जाय तितलें ते मागता आनी हेरां पासून ते मागता मुस्तो बरेंपण जावन आसा त्या देखून मोगाचे न्हू हांव विनंती करतां हर एकल्यांक जें कितें आमी सैरीक पळयता जावंक पुरो तरणाटो सोलो या सली ह्या आमच्या कुटुंबा जाणा कोणी पळोवंक वयता आसतना पयलें आमी देवा लागीं मागया सर्वेस्परा देवाची मजत आमी मागया आमकां आमच्या कुटुंबाक सारके एक सोलो ह्या सारकी सली मेळोवन दी म्हज्या पुताक म्हज्या दुवेक सारको सोलो ह्या सारकी सली मेळोवन दी लास्टाक
सैरीक ये या आईले उपरान खासर जीवितान कि उपरान नहीं जाऊचे पैलेंस देवा लगे मगले जैसे आपके हर एक कुटुंब जीवित आशीर्वाद जता आनी कुटुंब जीवित आशीर्वाद जाल्यान आमचे सगळे समुदाय आशीर्वाद जाता अशें समाजस आशीर्वाद जाता। दुसरें ताजेर भरवसो दवरल्यार हर एक बऱ्याक जाता। त्यातूंत बी ताच्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार ताका मस्त कश्ट आयले तरी पूण ताका देवाचेर भरवस आशिल्लो। म्हजो देव हांव तुजो मोग करतां तो म्हाका सोडून घालचो ना आनी तुज्या पुताक धरता आसतना खंयसर धरता खालें म्हूण गुत्तुना जाल्यार देव तूं तुज्या मोगल्यान येता म्हणालो आनी तस्से प्रमाणे ताका सगळे रितीन साई मेळटा। दोनी कडेन आमी आब्रामाचे विशयन जी पळयलें या तो बी ताच्या ग्रंथान जी पळयलें सर्वेस करून तूं सगळें केर काणून ताज्या दुताक जाण आमकां करता। आतां प्रस्तूत परिस्थितींत आमी जाणाव पोयत पुस्तकांत सुमी जिसू म्हणटा सांजुवांच्या 14:15-16 वाक्यान सुमी जिसू म्हणटा तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो। तवळ देवदूतांनी येवन साई केलें जाल्यार स्वामी जेजू म्हणटा तुमकां पवित्रत्व सोदिता तुमच्या सांगात सदांच आसतलो पूण एक तुमी म्हजो मोग करूंक जाय म्हजे उपदेश पाळूंक जाय तवळ तुमकां मजतदार पवित्रत्व बाप पुत्र आनी पवित्रत्व तांकां बरो देवदूत धाडिल्ले पूण हांगासर स्वामी जेजू म्हणटा देवा तिंद्रा दिसो एक जण पवित्रत्व सो तुमच्या सवें तुमकां मजत दिवंक सदांच आसतलो म्हणटा। त्या देखून मोगाचे न्हू हांवें आनी तुवें सर्वेस्वरा देवा लागीं मागोवंक जाय ताजे उपदेश पडले वरवीं कितें बरेंपण मेळटा म्हूण मागीर सरकार कांय न्ही मेळचें म्हूण न्ही सर्वेस्वर देव थासो उपदेश पडले वेळार थासो मोग केल्ले वेळार तो पवित्रत्व आमचे संगता सदांच आसता मात्र न्ही आमकां हर एका संगतींत सही करता। हांवें सांगलें म्हजें तें एक उदाहरण हांवें दिवन सांगलें कशें सर्वेस्वर देवान म्हाका सही केलें कित्याक म्हळ्यार हांव देवाचेर फातयेवन आसलो आनी त्या खातीर म्हाका ताणें एक सही केली। त्याच प्रमाणे हर एक आमच्या जिवितांत जावंक शकता। आज आमी मुखलें आराधन जाता आसतना सर्वेस्वर देवा लागीं मागी आनी सांगया सर्वेस्वर देवा तुजो अत्व पवित्रत्व आमकां तुवें दिलाय मजतदार जावन दिलाय हांव खंयच्याय परिस्थितीर आयच्या दिसा हांव आसूं म्हज्या मुखल्या दिसांनी म्हाका कितेंच कांय करूंक असाध्य म्हूण भोगता जाल्यार सर्वेस्वर देवा तुजो अत्म म्हाका मजत दिवन म्हज्या मुखल्यान वचोवन दी आनी हर एकी म्हाका यशस्वी करण म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या समुदायाक म्हज्या समाजाक हर एकी आशिर्वाद जावन दी म्हणून आयच्या दिसा आमी मागया आमीन। मोगाळ भवन आनी भयणीनो सुमियेचे आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर कोणाक आमी मागता मागूंक सांगला तांचे हर एकल्याचेर आमी घेवंक प्रत्येक जावं विजय म्हणलो एक तरणाटो निमोनिया ताप कोरोना व्हायरस ताका लागला आस्पत्रेंत जीव आनी मरणा मदें वळवळून आसा ताचे खातीर विशेश तरान आज आमी नियाळ केल्लें प्रत्येक जावन खासदारी जोड्यां विशयान सगळ खासदारी जोड्यांक ताच्या पांय सुमेच्या पांयान धाडला मेळया प्रत्येक जावन खंयच्या खासदारी जोड्यांच्या जिवितान समस्या उदेल्यात एकामेकां समजुनी ना अंडरस्टँडींग ना सोडून घडलां ह्या सगळ जोड्यांक सुमेच्या पांयान धाडला आमी समर्पण करया। म्हजे लागीं सभा जोडी कावन्सलिंगाक येता सभार आनी मागोवंक सांगलां ह्या सगळ जोड्यांक सुमेच्या पांयान धाडला आमी समर्पण करया विशेश तरान ह्या तरण्या जोड्यां खातीर आमी मागया सुमेचे आशिर्वाद ह्या सगळ्यांचे देवून येवच्या खातीर आतां आमी तयार जावन गवियां गीत हे देवडा सक्रामेंता जसे बापा तसे स्फुता अल्ला जाणी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समसामी नावता
वापरात तुया ये देवा विजय सक्रमित काल तुझा कष्ट सौगडा तुय आमका सोडलाई तुझे सोडून सबल सदान समची दे आम्ही बघी स्वर्ग तुझा कुडी जाने रक्त जा बहु पवित्र मिस्तरा कमी मान करूंग आमका अंदायन फवक आज प्रतीक जाऊन आमच्या मलगड्या भाव बिनीक तू आपोड तंजा कष्ट अनवरा पिढे शिडे वेळार तू तंचे संगता सदांस आसाई म्हणतानी थीर पातियोंक आणि तू तंचे संगता जियेताय म्हळ्या बरोशान तंचे उतार प्रायचे दीस समाधानान संतोषान जियोंक नंगा कृपा दी तू जियेता आणि रासलिताय ससनाच्या ससना आमेन।